Yes, Trupti. Your idea. Okay? Yes, sir. Thank you. आज सगळ्या कोकणीतून उलयला. Yes. I, Shri Shivprasad Naik, Deputy Collector and STO Pendem Goa, and Presiding Officer appointed by virtue of order dated order number 24/34/21, DMA 32/35/42 dated 14 January 26, in accordance with Rule 7 of Sub Rule 1 of Goa Municipalities Act, Election Rules 1969. So, Trupti Anand Sawal Desai is declared to have been elected unopposed as the chairperson of the Pendem Municipal Council. Thank you. काउन्सिलर फोटो घेऊया काउन्सिलर शताब्दी थांबतो असं कोणी सांगलं मला.
सिंगल काढेल. येस नमस्कार. आयज आमचे म्युनिसिपालिटीचे आयज इलेक्शन आहलें ते आयज इलेक्शनाक आमचे तृप्ती सावंत ते आयज आमचे बिन विरुद्ध आयज चेअरपर्सन जाल्ले आसा आनी हांव सगळ्यांक जे आमचे गेट टुगेदर आसात ती सगळे जाण तांकां हांव एप्रिशिएट करता. जे टायमार हांवें तांकां सांगलेलें जे टायमार तुमी सगळे जाण चेअरपर्सन सगळ्यांक जावपाक दिवपाचें ताका लागून तेंच्यांनी म्हाजो ज्या उतराचो मान दवरल्या बद्दल हांव तांकां थँक्स म्हणटा. जे आयज तेंच्यांनी आपल्या घरांनी काम करून दाखयल्लें आसा ते अशेंच आतां 2 म्हयने जावन आतां रोखडेच इलेक्शनूय आसतलें त्या टायमार तुमी अशेंच बरें काम करचें. ते आयज तुमी काम करून दाखयल्लें आसा म्युनिसिपालिटीक आनी तशेंच फुडेंय बी काम करचें. तशेंच लोकां मदें वचून तुमी लोकांचे कितें अपेक्षा आहा ती तुमी जाणून घेवची आनी आतां थोडे दीस उरले ते हितून तुमी काम करून फुडें तुमचो विचार करून परत तुमी निवडून येवची. म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो आनी अशीच तुमी स्ट्रॉंग रावन फुडेंय बी अशीच म्युनिसिपालिटी तुमच्या हितूनच जावची. इतलेंच सांगल्यार म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. विरोध निवड जाली आणि तुमकां कार्यकाळ फक्त 1.5 म्हयनो. सगळ्यात पयलीं सगळ्यांक नमस्कार करता. देवी भगवती सातेरी आनी गणपती बाप्पाच्या आशिर्वादान आयज हे म्हाका पद मेळ्ळें आसा. तशें म्हाजे वोटर्स जेंच्यांनी एक सामान्य महिला पासून म्हाका एक नगरसेविका केली आनी आतां नगराध्यक्ष. सो म्हाज्या सगळ्या वोटर्सांक हांव मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हाजे सगळे वांगडी कावन्सिलर तेंच्या कडल्यान हांव भरपूर शिकलां आनी तेंच्यांनी सतत म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. सो तेंकांय हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी 1.5 म्हयन्याच्या कार्य खातीर आमचे मेन म्हटल्यार स्टाफांचो प्रॉब्लम आसा. सो कालूच आमची ADM वयल्यान मिटींग जाल्या आनी डिस्कस जालां की आमकां पोस्ट बेगींतल्या बेगीन ते आमकां दितले. सो ते पोस्ट बेगीन हाडपाचें हांव ट्राय करतलें. कारण कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आसलेले सगळे तेंचे कॉन्ट्रॅक्ट सोंपला. UDC आमचो रिटायर जालो. सो ताका लागून मेन आमच्या फुडल्यान तें एक हें आसा की पोस्ट बेगींतल्या बेगीन हाडपाचें हें हांव कार्य करतलें. इंधन प्रकल्प उबारलो तो अर्धवट स्थितीत. प्रयत्न म्हटल्यार आमी त्या आमदाराक घेवन ते मेन इंधन प्रकल्प आसा तेंच्या हेडा वांगडा उलोवन आमी तो इंधन प्रकल्प स्टार्ट करपाचो प्रयत्न करतली. सगळ्या कावन्सिलरांक वांगडी घेवन तो प्रकल्प स्टार्ट आतांच आमी पळयला काल सरकारी कॉम्प्लेक्सांतले बाल कल्याण भवन आशिल्ले पळय ताचे स्लॅब कोसळ्ळा आनी पालिकेन तांकां जागा दिवची असो एक प्रस्ताव आयला तुमचे कडेन. आयजूच हांवें हो चार्ज घेतलेलो आसा. सो आमकां अजून कलेक्टर म्हाजे कडेन उलोवंक ना. जर कलेक्टरान जर म्हाजे कडेन उलयलें जाल्यार आमी फाल्यां सगळे कावन्सिलर घेवन मिटिंगेन आमी डिस्कस करतलीं आनी जर जाय जाल्यार एक रेजोल्युशन घेवन मागीर ते फुडें पळयतलीं कशें. थँक्यू. नमस्कार. हांव ह्या आनंदाच्या क्षणाक इतलें सांगूंक सोदता की ह्या टर्माची ही शेवटची आमची नगर अध्यक्ष आमी निवडलेली आसा. मागता इतलेंच की ज्या पद्दतीन सगळ्या कावन्सिलरांचो जो सहभाग आसलो सहकार्य आसलो आनी आज 5 वर्सां आमी पूर्णरता कडेन पावलेले आसा. निश्चितच हे कांय जे दीस उरलेले आसा ते सदांच आमी लोकांच्या हिता खातीर आमी वावरतली इतलें हांव सांगता. आनी तृप्ती सावंत देसाय हिका खूब खूब शुभेच्छा दिता की तेंचो जो प्रयत्न आसा आनी
निश्चितच ती यशस्वी जातली हेतून मात्र दुबाव ना. पण ज्या पद्दतीन आमी आज मेरेन वांगडी आनी संघटीत रावलेली आसा त्याच पद्दतीन आमी हो शेवटचो जो क्षण आसा तो आनंदात घालया आनी शेवट गोड आसता तसो शेवट गोड टाकून फुडें येणाऱ्या आमी नगरपालिकेन परत एकदां असोच आमचो वर्चस्व आसा आनी इतलें मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. मॅडम म्हाका एक कमी प्रत्येक जण आम्ही इनकम्प्लीट म्हणू शकना कारण प्रत्येक जण परफेक्ट हो कोणच आसना. जे दीस आमकां जे दिल्लेले असतात तेतूनच आमी कशी फुडें वचपाची हेचेर म्हाका दिसता जर भर दिल्या जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितच 100% आमी सांगूं शकना. पण त्या वाटचालीर वचत आसतना आमकां एक शिकपाकय मेळटा आनी तो प्राधान्य जेका आमी दिवपाक जाय तो विजन दवरून जर आमी चलत जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितच आमी फुडें पावों शकता.